Shri Eknath to please welcome our presentation party. स्थानदेवताक नमन करता, दुसाकराक नमन करता आणि हो जो मोले आमी टुर्नामेंट ऑर्गनायज केल्लो धारबांदोडा क्रिकेट लीग उद्देश फक्त इतलोच आसलो आमी CCL करता फक्त कुळेच्याच भुरग्याक चान्स मेळटा आनी CCL आमचो इतलो बरो जाता की तो पळोवपाचो सारको आसता पूण म्हाजे कडेन खूब जाणांनी उलयलें की आमकां एक संदी दिया म्हणून आमी हो टुर्नामेंट DCL दवरिल्लो कुळेचे भुरगे चान्स मेळ्ळो सगळे भुरग्यांक चान्स मेळ्ळो न्ही आयज आमचे कुळेचे भुरगे आनी बाकीचे भुरगे सगळे पंचायतीचे इतले बरे खेळ्ळे म्हाका खूब बरें दिसलें आनी जेन्ना CCL आतां फाटोफाट आमचो DCL वयतलो तेन्ना कुळेच्या भुरग्याची सहकार्य DCL आसतलें आनी CCLाकूय बी आमी सहकार्य करता आमचेर कितें जबाबदारी दिली आमी त्यो मोठे उमेदीन करता तेन्ना हांव मागता आयज आमचो टुर्नामेंट बरो करून जाल्लो आसा विहान वॉरियर्स आमचे जिखलेले आसा आनी जे आमचे म्हाजो फ्रेंड आसा तेजे फ्रेंड्स युनायटेड म्हाजो सदांच म्हाका कितेंय कर आपलो पयलीं थंब दाखयता आपूण सदांच तुजे वांगडा आसा ते आयज हांगा फायनलीक रनर्स अप जाल्लो आसा हांव ते दोगांच्या टिमीचें हांव अभिनंदन करता आनी आयज आमकां हांगा गेस्ट लाभल्या कुळे पंचायतीचे आमचे सरपंच गोविंद शिगांवकर म्हाजो मित्र पंच सदस्य साईश नायक आमचे म्हाजे सदांच म्हाजे वांगडा भोंवपी म्हाजे वांगडा वावरपी म्हाजो फ्रेंड हेमंत नायक बालाजी वस्त आनी म्हाजो भाव जो सदांच हांव कितें करता तेजे फाटल्यान सदांच उबो रावता तो म्हाजो भाव जयवंत खेडेकर आनी दोतोर बाबा तुमी सगळे वळखता तेका हांव सदांच आपोवन हाडून टीम दिता जाणटेल्याची जावं कित्याची आपोवन हाडून उमेदीन घेता आनी तो जिखोन वयता म्हाका खूब बरें दिसता जे प्लेयर आसलेले जे ऑप्शनाक सुद्दां प्लेयर सिलेक्टेड एकदम बरे जाल्ले आसले आनी बरे खेळ्ळे तेका लागून हांव म्हाज्या दोतोराक पयलीं सद्याक देव बरें करूं म्हणटा की कारण तो सदांच पुशअप करता मनशाक आनी एक स्थान दिवपा खातीर भुरगे खेळाडू म्हाजो उद्देश आहा ते उद्देशाक तेजेय बी कार्य आसता तो म्हणटा आमची भुरगीं खंय तरी वयर व्हरपाक जाय तेका लागून आमी तांकां मुखार घालया म्हणून तो सदांच सांगता आनी हांव आयोजन करता तो पुशअप करता अशें करून आमच्या दोगांचें चलता आयज तो जिखलेलो आसा आयज म्हाजी स्टेजीर हांवें मुद्दम जावन ताका घेतलेलो आसा तेन्ना तुमकां हांव सगल्या कडेन म्हाका की तेजी जोरदार क्लॅपिंग करून ताका स्वागत करचें आनी हांव अशें म्हणटा की जे आमचे दोतोर म्हाजो शिगांव युनायटेड तो वर्साक 4 प्रोग्राम जाता बरे मोठे प्रोग्राम जाता डान्स अकाडेमीचे बरे डान्स कॉम्पिटिशन जाता तेन्ना तेजेय पूर्ण सहकार आसता डान्स कॉम्पिटिशनाक तेन्ना हेजे मुखार डान्स कॉम्पिटिशन जातलो फुटबॉल एक टुर्नामेंट जातलो आनी आमचो जाणटेल्याचो एक टुर्नामेंट उरला असोच 8 लिगाचो टुर्नामेंट आसतलो जाणटेल्याचो एक करून मोले ग्रावंड नाजाल्यार कुळे ग्रावंड सिलेक्टेड आसतलो तेजे नंतर एक भंडारी समाजाची एक टुर्नामेंटाची जबाबदारी बी आमची शिगांव युनायटेडाची दिल्ली आसा ती आमी बरें करून पार करतले तेन्ना हांव मागता सगळ्यांचे हांगा उपस्थित मान्यवरांचें स्वागत करता आनी हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी हांव मायक आमचो जो कॉमेंटेटर आहा तेजे कडेन दिता. Thank you, President. Now all the prizes have been sorted out. So we'll start with a presentation ceremony. Don't go away. We'll start with the best fielder. Any guesses who is the best fielder? It's a Vijay from Golden SC. Vijay, please come collect your prize from Shri I would like request Hemant sir to please give the prize for best fielders. Yeah, please double up. Thank you, thank you, thank you. Welcome. Yes, please collect your prize for best fielder. Suraj will collect the prize on behalf of Vijay. Now the next prize, best bowler. Any guesses? Best bowler in the tournament. It's a Ramesh Paune. Ramesh,
And I would like to ask Joel to please come here. Joel. Sir, to please. Saish, this also give it to Sagar for the best batsman. Thank you, Sagar. Another prize for Sagar. Give him big claps, ladies and gentlemen. No ladies, only gentlemen are there. Sorry. Man of the series of this tournament. Any guesses? Man of the series. Any names? Any names? Huh? Nitesh. Nitesh. Please collect your prize. This is the main prize of this tournament. Man of the series. Give him big claps, cricket lovers. And I would like to ask Dadi to give her prize. Give him big claps. Congrats. Congrats. Now I would like to have a few words with Nitesh. Nitesh, first of all, congratulations, you are man of the match, main prize of this tournament. कशें फील जाता तुका एक प्राइज फर्स्ट टाइम मेळ्ळा ह्या ग्राउंडार बाकीच्या खबर ना ह्या फायनलीन तूं बरो खेळ्ळो म्हणून ओवरऑल टुर्नामेंटान बरो खेळ्ळो म्हणून एक बरें प्राइज मेळ्ळा तुका रिएक्शन कितें आहा हेजेर एक्सेप्ट करून नासलें हांवें म्हाका मेळटलें म्हणून आतां मेळ्ळें तें उलय कितें कितें तुजे प्लॅन्स कितें आसले बॉलिंग तूं बॉलिंगेनूय बरें खेळ्ळो बॅटिंगेय केली कशी कितें तयारी केली तुवें ह्या टुर्नामेंटा खातीर तयारी फूल केल्ली पूण आमची थोडी मातशी मिस्टेकी खातीर गेम गेली सो नेक्स्ट टायम आमी ती इम्प्रूव करतले आनी विन जातले आनी तुका आतां ऑर्गनायज केल्ली युनायटेड शिगांवन हो टुर्नामेंट कशें कितें दिसलें बाउंड्रीज ग्राउंडूय आनी पिचूय आनी ओवरऑल हॉस्पिटली कशी आसली तुका मातशें सांगता सगळ्यांक सांगचें म्हटल्यार सगळें बेस्ट आसले थँक्यू सर आनी सगळ्या विनर जाल्या तांकां कॉंग्रेच्युलेशन आनी आमच्या भुरग्यांक कॉंग्रेच्युलेशन So better luck next time and congratulations. Thank you. Now the main prizes will be given after the few words of our guest. So I would like to request Eknath to say few words first. Eknath sir, President of United Chicago. बरोबर आतां तो म्हाका दिता पूण आतां उलयला ओके से सोड आयज आमचो जो टुर्नामेंट आसा तुमकां सांगलें आतां म्हाज्या मान्यवरा बद्दल उलयल्लो आसा आनी जे म्हाका सहकार दिता जे म्हाका जो म्हाजो खरो मित्र आसा जोयल तेणी म्हाका पूर्ण सहकार्य केला आनी जे जोयलान ही पीच करून घेतल्या आयज ते तुमी पिचीर खेळ्ळ्या सगळे खेळाडू कडल्यान पिचीचे बद्दल कौतूक जाल्लें आसा की पीच आजुनूय जबरदस्त आसा तेन्ना हांव जोयलाक म्हाजे फ्रेंड जो आसा जोयलाक हांव सदांच देव बरें करूं म्हणटा कारण तुवें आयज जो टुर्नामेंट पिचीक लागून बरें सक्सेस करून दाखयलो तेन्ना सदांच तूं म्हाज्या फाटल्यान आसतलो अशें हांव आशा करतां जेन्ना हो ग्रावंड मार्क केल्लो जेन्ना हांव ग्रावंडार येयलो म्हणटरीर म्हाज्या फाटल्यान सगळे दुकुळ्याचे भुरगे जे मोलेचे भुरगे हांव येयलो म्हणटरीर सगळे भुरगे हांगा जमता आनी तेंच्या सहकार्यान हो ग्रावंड मार्कींग जाल्लो आसा ग्रावंडार खंय कितें कमी आहा तें तेंच्यांनी दुकुळ्याच्या भुरग्यांचे मोलेची भुरगीं जी आसा ते म्हाजे वांगडा रावन हांगा केल्ली आसा आयज तुमी पळयता की बारकेली वानर सेना आसा आमची ती तेंच्यांनी म्हाका 2-3 दीस लागून तेंच्यांनी इतली म्हाका बरी सपोर्ट केला कांयच केलें ना बरें बॉल एक क्षणो दिवना बॉल कुशीन पडलो जाल्यार हाडून दिला काका बॉल थंय पडलेलो पाडलो अशें करून तेंच्यांनी म्हाका सगळ्यांनी 3 दीस सहकार्य केल्लें आसा हांव त्या सगळ्या वानर सेनाकूच हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी जे म्हाजी सदांच सहकार्य करता आमचे शिगांव युनायटेड जरी हांव एकटो ऑर्गनायज केलो शिगांवची भुरगीं जी आसा ते फाटल्यानच्यान म्हाका सदां पुशअप करता जाका भुरग्याक टायम मेळटा तो म्हाजे फुडें आसता जे भुरग्याक टायम मेळना ते सदां तेंच्यान फोनार आमची दोगांय कम्युनिकेशन जाता आनी शिगांवचे जे भुरगे म्हाजे वाड्यावयले भुरगे आसा जावं म्हाजे बरे मगपी आसा सगळे ते म्हाका सदांच पुशअप करता तूं कर तुजे फाटल्यान आमी आसा अशें करून तेंकांय हांव सगळे शिगांवचे जे भुरगे आहा तेंकां सगळ्याक हांव देव बरें करूं म्हणटा एकनाथ खेडेकर जेन्ना कितें मुखार हाडटा तुमचे खातीर हाडटा कारण हितून हांव कांय आमी फायदो पळयना कांय ना म्हाका बाकीचें अशें नाका की भुरगे खंय तरी आमचे वयर पावपा जाय यूट्यूब घालपा कारण सुद्दां तेंच आसा उद्दिश्ट की हांगा कोण बरें खेळटा तो खंय तरी मुखाले टिमीक
पळोवपा जाय आयज हांगा बरो खेळ्ळो नितेश बेस्ट खेळ्ळो अशें करून दुसरी जे टीम पळयता तेन्ना खंयच्यान खंय त्या प्लेयराक ऑटोमॅटिकली प्रोत्साहन मेळटा आनी तो प्लेयर जो आसा तो वयर सरता. हेका लागून यूट्यूब घातलेलें आसा मोठ्या प्रमाणात खर्च करून आमी ते सगळे केल्ले आसा कारण फक्त उद्देश आमचे भुरगे खंय तरी वयर सरपा जाय होच उद्देश आसलो आनी हांव इतलेंच सांगता आनी देव बरें करूं म्हणटा. Thank you, sir. Thank you for your few words. हांव म्हाजो मित्र गंगाराम लांबोर उर्फ माजी सरपंच कोळयेचो हाजे कडेन मागता ताका वेलकम करता आनी ताका आसन ग्रास करूं म्हणटा. Now would like to request. Now would like to request a young dynamic businessman, Punch of Column, Sri Sai sir, to say a few words. He is a lovely player. नमस्कार. आयज शिगांव युनायटेड आयोजीत केल्ल्या टुर्नामेंटाक आमचे मदीं हाजीर आसा कुळ्या शिगांव पंचायती सरपंच गोविंद शिगांवकर, तशेंच एक्स सरपंच मणी लांबर, तशेंच आमचे दोतोर, तशेंच आमचे भाई आनी बालाजी. इतलो बरो टुर्नामेंट आयोजीत केल्लो आयज एकनाथ भाईन, तशेंच आमचे सगळे वाठारांतले धारबांदोडा तालुक्यांतले सगळे बरे प्लेयर आमकां खेळपाक पळोवपाक मेळ्ळे. तशेंच हो टुर्नामेंट करपाक तितलेच ओनराचे बरे पार्टिसिपंट जाय पडटा, तेंचो इंट्रस्ट जाय पडटा प्लेयर्सांचो. सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा, तेंच्यांनी बरो खेळ दाखयलो आनी हो इतलो टुर्नामेंट बरो जालो की स्टेट लेवलाक असो जालो. सगळे स्पॉन्सराचे बॅनर आमकां पळोवपाक मेळटा, आउटफील्ड पळोवपाक मेळटा. सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी सगळ्यांक कॉंग्रेच्युलेशन करता. Thank you, sir, for close looking at the ground. A lovely ground. We are blessed with a lovely ground and lovely players. Played a wonderful tournament. Thank you, sir. Now I would like to request Nishakant sir to say a few words about this tournament and hospitality of Shigaon United Sports Club. माचयेर बसल्या त्या मानेस्तांक तशेंच हांगा तुमी जमल्या तांकां सगळ्यांक नमस्कार. शिगांव युनायटेड स्पोर्ट्स एंड कल्चरल क्लब आमचो एकनाथ बाब खरेंच बरें काम करता की आमच्या ह्या वाठारांत जे भुरगे आसा तांकां सगळ्यांकच खेळपाक चान्स असो मेळटा असो ना. अशें तेणी खंय तरी एक विचार केलो की बाबा खंय कोण भुरगे उरता जाल्यार तांकां आपूण ह्या प्लॅटफॉर्मांतल्यान चान्स दितलो की खेळयतलो अशें म्हणून. आनी म्हाका तेणी एकदां फोन केलो की बाबा आपूण अशें करता रे म्हणपाक लागलो, टुर्नामेंट करपाचो प्लॅनिंग केला. हांव म्हटलें कर तूं, बरें आसा. आनी हो धारबांदोडा प्रिमियर लीग जाता आमचो, म्हणजे आमच्या धारबांदोडा तालुक्यान ज्यो टिमी आसा पळय त्यो हितूर सगळ्यो सहभाग जाता. ह्या वर्साक म्हणटा आमच्या कुळ्यांतल्यो 4 जाल्या आनी साकोडेच्यो 2 जाल्या. त्या काय धारबांदोड्यान कितें लीग चलता म्हणटा. सो नेक्स्ट इयर जे आसा तेन्ना अश्यो धारबांदोडा तालुक्यांतल्यो अशी एक टीम सगळी आसतली आनी सगळ्यांक असो बरो चान्स मेळटलो. तशेंच आत्तां तेणी सांगलां की भुरग्यांक सगळ्यांक प्लॅटफॉर्म मेळपा जाय. खरेंच जिखप आनी हारप हें इम्पॉर्टंट ना, हांगसर येवन आपलो खेळ दाखोवप आनी तेजेर दुसऱ्या कडल्यान वाव घेवप हें इम्पॉर्टंट आसता. आनी तें जेन्ना करता तेन्नाच तो खंय तरी एक 4 चौकां भितर असो म्हणटा की आतां आमचो सागराकच पयले तुमी, सागर काय बरो खेळ्ळो, ताका सगळ्यांनी कितलेशेच प्रायजीस दिले, खूब बरो खेळ्ळो तो. अशेंच आतां आनी एक सांगपाक म्हटल्यार कशें आसा, जे भायर जे सपोर्टर्स आसता पळय तेंचो एक हांगसर खूब मोठो रोल आसता. खंयची टीम जिखता हारता पळय तांकां भायल्या सपोर्टा वयल्यानच तांकां चड उर्बा मेळटा. थोडे कशे आसा खेळटा पूण तांकां कांय गजाली खबर आसता, ते भायल्यान बोवाळ मारून सांगता अरे बाबा हें कर रे बाबा, तें कर रे बाबा, हांगा राव रे अशें म्हणून. तशेंच जे भितर टीम कॅप्टन आसता तेंच्या तसोच मोठो खूब रोल आसता की तेंचेर तसोच प्रेशरय आसता. आनी आतां हांगसर जे आमचे दोनूय ज्यो विन जाल्या त्या टिमीक हांव आमचो विहान वॉरियर्स आमचे विन जाल्या तांकां कॉंग्रेच्युलेट म्हणटा. तशेंच आमचे लुजर पूण तांकांय विनर्स म्हणया आनी तांकांय कॉंग्रेच्युलेट म्हणटा आनी 2 उतरां सोंपयता. धन्यवाद. Thank you, sir. Thank you very much. Now I would like to request Mani sir to say a few words. सगळ्यांक नमस्कार. शिगांव युनायटेड प्रिमियम लीग आमच्या एकनाथ बाबान हांगा आयोजीत केलो. सगळ्या भुरग्यांक प्लॅटफॉर्म दिला. आमचे माचयेर आयजच्या प्रायज डिस्ट्रिब्युशन सोहळ्याचेर निमसान आमचे मदीं आसात आमचे कुळे भागांतले सरपंच बाब गोविंद शिगांवकर, हॅलो, म्हजो मित्र आनी कुळेचो पंच बाब साईश नायक, भाऊ खेडेकर भाऊ, टीम ओनर आनी जैतवन जाल्लो टीम ओनर बाब निशकांत उसपकार, आमचो हेमंत बाब, आमचो जॉयल आनी आमचो महेश, थोरात बाब, बाकी
हांगा जमिल्ले सगळे खेळगडी भाव आनी भयणानो, धीरज सपोर्टर, तर हांव कॉंग्रेच्युलेट करता हे जे टोर्नामेंट लीग आज सेगीत दुसरें वर्स जाला, बरोबर? फर्स्ट धारमोड्या लीग पोरू एकनाथान खेळिल्लो आमचे कुळ्या हय सिनियर सिटीजनाचो सिनियर आमगेले 40+ आनी त्या हितून हांवूय पार्टिसिपेट जालो. एक संकल्पना हाडटा आमचो एकनाथ बाब ह्या वर्सा धारमोड्या तालुक्या म्हणजे धारमोड्या तालुक्या मर्यादीत लीग केले. बऱ्यापैकी हांव यूट्यूबार पळयतालो, बऱ्यापैकी ऑर्गनायजेशन जालें, यूट्यूबाचेर सगळी मॅच पळोवपाक मेळटाल्यो, सगळे खेळगड्यांचो एक स्पोर्ट्स स्पिरीट एक दाखोवपाक मेळटा. आनी अशे तरेन जेणी तो लीग तेंच्यांनी जो ऑर्गनायज केला, खरेंच एकनाथ बाबाचे हांव आनी बाकी तेजे टिमीचे हांव खरेंच मना काळजांतल्यान कॉंग्रेच्युलेट करता. हांगा जिकिल्ले आहा ते आमचेच आहा, आमचे निशेकांत बाबाचे टीम आसा आनी ताजे हांव सगळ्या टिमीचे सगळ्या भागांतले हांगा पार्टिसिपेट जाला आनी एक पार्टिसिपेट जावपा खातीर एक संदी आमच्या ह्या निमसाल मेळिल्ली आहा, तेजे खातीर सगळ्या ऑर्गनायझेशनचे हांव परत अभिनंदन करता, शुभेच्छा दिता. जे जिखला तेंचे हांव मना काळजांतल्यान कॉंग्रेच्युलेट करता. जे रनर्स अप आहा तांचेय कॉंग्रेच्युलेट करता. फुडल्या वर्सा हांव मागता की आमच्या एकनाथ बाबान अशीच लीग घडोवन हाडल्या नंतर तुमी बी फुडल्या वर्सा प्रयत्न करचो. आनी हांगा जे 8 टिमी रावल्यो, हांगा 8 टिमीचे 12 म्हळ्यार 15 सादारण 100 भुरगे हांगा पार्टिसिपेट जावन 100-120 भुरगे पार्टिसिपेट जावन आपलो खेळ दाखयलो. तांचे हांव मना काळजांतल्यान अभिनंदन करता, शुभेच्छा दिता. आनी हो टोर्नामेंट 100% सक्सेस केल्या बद्दल सगळ्या खेळ म्हणजे ऑर्गनायझेशनचो हांव मना काळजांतल्यान अभिनंदन करून म्हाजी 2 उतरां थांबयता. देव बरें करूं. Thank you, sir, for your kind words towards Shigaon United and the president of Shigaon United. Now I would like to request Sarpanch Sri Dadi to say a few words of this tournament, what he experienced so far. नमस्कार. शिगांव युनायटेड याने आयोजित केल्या या टुर्नामेंटाक आमचे मदीं हाजीर आसा माझे मित्र आणि माझे पंचायत वांगडी साईश नाईक, तशेंच आमचे बुजुर्ग आणि म्हाका सदांच मार्गदर्शन करपी आमकां जयवंत खेडेकर बाब, तशेंच आमचे माजी सरपंच मनीश लांबोर, तशेंच आमचे दोतोर बाब निशाकांत, तशेंच ह्या क्लबाच्या सर्वेसर्वा म्हणटा तशे एकनाथ खेडेकर, तशेंच आमचे हेमंत, तशें बालाजी वस्त, तशेंच आमचो जॉयल आसा, बाकीचो आमचो थोरात, तशेंच तुमी सगळे प्लेयर आमचे सगळे, तशेंच ताका सपोर्टर करपी आमचे सगळे गांवचे सगळे आमचे धारबांदोडा तालुक्याचे सगळे प्लेयर दोनूय टिमीक तशेंच बाकीच्या टिमीक चड कांय सांगना. सगळ्यांनी भाशण जालें, सगळे प्रायजाचे तयारेन आसा. आनी जर तुमी पळयत जाल्यार आमी सदांच हांव एकनाथाचे खंयचेय प्रोग्राम जर करत जाल्यार एकनाथाक हांव म्हाजो सदांच सपोर्ट आसता आनी ताका सदांच हांव सांगता तूं कितें खंयचे एक्टिविटीज करता. आमचे वाड्यार सुद्दां हांव सुद्दां पयला आसतना म्हणटालें शिगांव युनायटेड म्हणून, आनी शिगांव युनायटेड सदां आसा. भेदभाव कितें आसूं पूण युनायटेड आसा सगळे आमी. तेन्ना आमी तेन्ना खंय आमी कशें बरे कामाक आमी सदांच आमी बरे कामाक आनी बरें जेन्ना जाता तेन्ना आमी सदांच आसता. तशें आमचे कुळेंचे सगळे भुरगे जे आसा जे जिखल्या आमची टीम आसा तांकांय हांव कॉंग्रेच्युलेशन म्हणटा. तशेंच आमी विनर जे रनर्स आहा तांकांय कॉंग्रेच्युलेशन म्हणटा. हांव पळयतालो, हांवें फायनल एक मॅच पयली आमची सेमी फायनल जी जाताली तेन्नाय पयली रामाले बॉलिंग पयली, तशेंच आमचे महादेवाले पयले, आमचे बाबानाची गेम पयली एक मॅच पयली. तशेंच हांव गितेशाक जे हांव साकोडेचे तांकांय म्हणटा की तुजे खेळ पयलो. आनी कशें आसता हांव तुमकां मुद्दम सांगतलो, ग्रावंडार येवप म्हणल्यार एक गजाल जी आसा ती आमी मिस करता. खंयची गजाल ती म्हणल्यार आमी मोबायल, जो मोबायलाचे आमी जे बसता भुरगीं घरा कडेन ते मिस करून आमी ग्रावंडार खेळटा. आनी हे ग्रावंडार खेळप हे इम्पॉर्टंट आसा, आमचे हेल्थाकूय इम्पॉर्टन्स आनी आपल्या एकमेकाची वळख आनी एकमेकाचे रिलेशनशीप बिल्डअप जावपाक मोबायलाचेर आमी चड टायम उरनासतना एक संडे आमी फूल एकनाथान तुमकां सगळ्यांक बिजी दवरले. अशे खुबशे टुर्नामेंट जावपाचे आसा.
आमी आतां मुखार CCL जावपाचें आमचें कुळें क्रिकेट प्रिमियम लीग जावपाचें आसा तेन्ना तुमी सगळ्यांनी कुळेचें म्हणनासतना तुमी सगळ्यांनी ताका येवचें आमचे तेंच्या भुरग्यांची उमेद पळोवची आनी तुमी थंय रावचे आनी सगळे प्रोग्राम पळोवचो आनी तो टुर्नामेंट तुमी यशस्वी करचो अशें मागता आनी तितलेंच सांगता म्हाजे 2 शब्द देव बरें करूं. We will do, sir. Thank you much for your kind-hearted words. And now, our sponsors, these lovely trophies displayed here are sponsored by Paras Divani. So we are very thankful to Paras Divani and the well-wishers. Before that, now I would like to ask Namdev to come here and collect your prize from Mr. Krishna and Nishakant. Cash prize. Namdev. A good bowler, a lovely batter, Namdev. All-round performance by Ramdev. Namdev. Joel, please come here. Our player, veteran player Joel, will present the prize to Namdev. Namdev. Give him a big claps. Lovely performance. Namdev. बॉलिंग बरी घातली तुवें. कशी कितें पीच आवडली काय बॅट्समॅन आवडले कशी कितें? आम्ही सध्या आमचे फुल टॉप बॅट्समॅन सगळे 15चे 15 बॅट्समॅन सो आमकां बॅटिंगे वचपाचें आनी टेन्शन नासलेलें फकत आमकां कितें म्हणटा तें हाडपाचें आनी उडोवपाचें विकेट इतलेंच आमकां मनान आशिल्लें. सर सगळे फूल फॉर्मान आसा अशें म्हणटा तुमी म्हणून चॅम्पियन जाले. सो आतां सोलो परफॉर्मन्स तुजो परफॉर्मन्स बरो जालो तेज्या फाटल्यान भुरगे पळयता म्हणटा तेज्या फाटल्यान कितलेशे स्कील डायरेक्ट काय जायना न्हू डिस्प्ले तो स्कील शिकपाक कशें कितें हार्डवर्क लागता हें तुमी सांगपाचें कित्याक आतांचे भुरगे सरपंचान म्हटल्या प्रमाणे मोबायलाचेर आसता तो टायम जर तेंच्यांनी ग्रावंडान घालेलो जाल्यार बरें कितें कितें अचीव करूं शकता अशें तुका दिसना तांकां कितें सांगपाक सोदता तूं? पयलीं म्हटल्यार आमच्या टायमार मोबायल नाशिल्लो म्हणून आयज आमी हांगा ग्रावंडार आहा. आतांचे भुरगे फक्त मोबायल मेळप म्हटल्यार मोबायला फाटल्यानूच धांवता. ते करचे न्हू. एक संडे मेळटा तुमकां सुटी ती संडे तुमी तो मोबायल सोडा आनी फकत ग्रावंडार येवन पळया तुमी कितले मुखार पावतले ते. Congratulations and another prize for you, cash prize. Thank you, sir, and congrats. All the best for rest of the matches. Thank you. Now, I would like to request Joel to please come here and present the man of the match trophy to Mr. Sagar Thorat, finalist, man of the match, Sagar Thorat. Sagar, give a big claps, young boy, making a lovely impact in this tournament. Sagar. He's a young kid, but he well played. Once again, a big caps to Sagar. Thank you. And now the main prizes. First semi losers, Golden SC. Golden SC, please come here. Prajot, double up please. Prajot. The light is shading down. Please double up. Yes, lovely. And next semi-final loser, Shanta Durga boys. I would like all the guests to please come forward and hand over the prize to Prajot. Prajot, please come here. Prajot will receive the first semi-loser, Golden SC. To first semi losers trophy.
Give them big claps, ladies and gentlemen. No ladies, so gentlemen only. Second semi losers, Shanta Durga boys, captain. Hard luck, Golden SC in this tournament. Yo. Now the captain of Diptesh of Shanta Durga boys. Give them big caps. Cricket lovers. Chacha Dur. Okay. Thank you. The runners up. Running up. Friends United. Yes, please welcome. Runners up. Friends United. Unlucky though in the finals, but played very well. In the finals, it was touch and go final. I would like to request all the guests to present the prize. Runners up. Thank you. Now the final, lovely trophy, big trophy. हॅलो. Line up, please. Old player, veteran player, Maruti also joining. Nice to see. All the players are getting together and collecting the. Hello. Yes, all the players are here. Champions. Give them loud as applause with your hands. Champions are here. Vihan Warriors, champions of this tournament, organized by Shiga United, and fireworks has been started to celebrate the championship of this year, 2026. A lovely performance. They deserve to be a champions. Thank you, and I would like to request Eknath sir to give vote of thanks to all the dignitaries. Runner-up, please come here with your trophy and have a photo. Runners up, captain. Please line up here. Runners up. Eknath. A lovely trophy. And man of the series. Hard luck though for United Friends United. We'll have a photo session. Yes. Show your smiling faces. It was a hard luck. You fought well for in the finals. It's a matter of just a luck. Thank you. Thank you. Better luck next time. Friends United. I would like to request Eknath to give vote of thanks to our dignitaries and guests. हांव जे हांगा पार्टिसिपेट जाले सगळे खेळाडू जे आसा विविध मॅचीक विविध ओनरांक पडलेले तांकां हांव सगळ्यांक देव बरो करूं म्हणटा कारण 130 प्लेयर पार्टिसिपेट जाल्ले पूण अशें आसा की हो धारबांदोडा क्रिकेट लीग जो आसलेलो आमी धारबांदोडा 2 टीम दिल्ले टोटल आमी 4 पंचायती घेतलेले पूण फुडाराक अशें जातलें की जे ओनर्स ओनू आहा ते ओनर्स फुडाराक नासतले
कारण आमी किल्लपाल दाबाळ पंचायती दारबंदोडा येता तेन्ना किल्लपाल दाबाळ पंचायत, दारबंदोडा पंचायत, कुळे पंचायत, साकोडा पंचायत आनी मोले पंचायत हे 5 पंचायती भितर फुडाराक हांगा हो DCL जातलो आनी तुमची सहकार्यान हो सगळो बरो जातलो. सगळे पंचायती एक टीम मेळटली, कुळे पंचायतीक 2 टीम मेळटल्यो. तेन्ना हे मातशें नोट करून घेवचे आनी जे कोण ओनर फुडाराक टीम घेतले तेंच्यांनी पयलींच आपले नांव दिल्लें आतां. ऑलरेडी वियान वॉरियर्स ऑलरेडी दिल्ले आसा. कुळी पंचायतीची एक टीम वियान वॉरियर्स आनी एक शिगांव उरतली. ती शिगांव कोणा कडेन उरतली, शिगांव युनायटेड नाल्यार आमचे कोण आहा तेंक बरें मागपी ते घेतले. पूण 2 टिमी कुळी पंचायतीक आनी बाकीची सगळे पंचायती एक टिमी टोटल दारबंदरची सगळी पंचायत हांगा इनवॉल्व जातली फुडाराक. तेन्ना मातशें नोट करून घेयात सगळे खेळाडू. हांव हांगा जे म्हाजे मित्र मणी लांबोर जो म्हाजो सदांच सहकार्य करता आनी मार्गदर्शन दिता की अशें केल्यार अशें जातलें, तो आयज हांगा प्रायज डिस्ट्रिब्युशन येयलो. हांव तेजी देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमचे जे सगळे उपस्थित मान्यवर आसलेले तांकां हांव सगळ्यांक तुमी हांगा चडांत चड टायम दिवन हांगा बक्षीस वितरण सोहळा कार्यक्रम यशस्वी केलो म्हणून तुमकां हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी जे म्हाजे लायन बॉय बाकीचे जे कोण कोणी म्हाका सहकार्य केला तेंचें नांव हांव विसरलो घेवपाचें बी जाल्यार म्हाका चूक मान्य करची. हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. विशेश करून जे कोणी म्हाका सहकार्य केलां फायनान्शियल सपोर्ट कितें आसो तांकां हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. पारस दिवानी जो आसलेलो तेणी आमकां फूल जी ट्रॉफी आसा फूल स्पॉन्सर्ड केली आसा. सरपंच म्हागे फ्रेंड सुहास गांवकर हो सदांच म्हाजे वांगडा रावता. कितें कमी पडल्यार सांग म्हणटा आनी तो कितें सांगलें तो करता. कारण तेका आमची बी उद्देश प्रमाणे तेजोय उद्देश आसा. तेन्ना हांव तेकाय सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. विशेश करून जे हांगा तुमी खेळाडू विशेष आभार मानता हांव खेळाडूचे जे तुमी फर्स्ट टायम 130 पार्टिसिपेट जाले प्लेयर तांकां हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी आयचो कार्यक्रम हांवें यशस्वी जालो म्हणटा. आनी म्हाजो भारत लायव्ह जो कार्यक्रम आसा जो टॅलिकास्ट केला तेणी तो म्हाजो भारत सदांच म्हाजो फ्रेंड आसा. उलो मारलो सदांच ना म्हणना एडजस्ट करता म्हणटा आनी एडजस्ट करता. ताका हांव सदांच देव बरें करूं म्हणटा. आनी हेज्या मुखार आमचे भरपूर टुर्नामेंट जातले. सगळे टुर्नामेंट हेजे मुखार लायव्हच आसतले. तेन्ना आनी भारत लायव्हच आमचे करतलो आनी कोण हांव दुसऱ्याक सांगचो ना. ताका टायम मेळना जाल्यार तेणी आनी कोणा एडजस्ट केले आतां म्हणून भारत लायव्ह कडल्यान लायव्ह वयतले इतलें हांव आशे दितां. आनी आयचो हो टुर्नामेंट सोंपलो अशें जाहीर करता आनी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा.